Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आमचे विलेज पंचायत बाळ्ळी हांगा आमचे पावर मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल हांगा पावल्लो. आमची खुबशी डिफिकल्टी आसलेली लोकांची, स्ट्रीट लायट जावं, न्यू लायन जावं, खुबशी डिफिकल्टी सगळी पंच वांगडांनी आनी गांवची लोकांनी सरा कडेन मांडलेली आसा. ती बरे भशेन जातली आनी खुबशी पयले की पयलीं कितें डिफिकल्टी जाता, खुबशी इम्प्रुवमेंट ह्या वर्सा तरी जाल्लो आसा. काब्रालान आमची विजीट, बाळ्ळी पंचायती विजीट करून आमकां बरी आमची मार्गदर्शन केलें आनी आमचे जे प्रश्न आसले, अडी अडचणी आसल्यो, त्यो खूब सॉल्व करपाचे प्रयत्न केल्ले आसा आनी लायटी कितके प्रॉब्लेम विचारला, लायट वय सारके आहाय वो हांबे बिंबे कसले प्रॉब्लेम आहा ते आमी ताका सांगलां. लायट हांबे रिपेरींग आयिल्ले आनी लायटी कितें प्रॉब्लेम आहा ते आमी सांगिल्लें ताका आनी तेणी कोन्न दिता म्हूण सांगलां. First of all, I want to thank the power minister for taking up this meeting, which we were waiting for a long time. आमी म्हणटाले कोण पावर डिपार्टमेंटान येवपाक, because there are lot of grievances regarding electricity. लोकांक हिंगा street light is become a big problem. So I hopefully that the power minister takes note about it and he appoints a team who is going to take care of the street lights. दोन तीन प्रॉब्लम म्हणल्यार सरा सांगिल्लें, तेणें आपूण क्लियर करून. फर्स्ट एम एल एक हांव पयलीं thank you म्हणटा, तेणें पावर मिनिस्टर आमगे पंचायती हाडलो म्हूण.